वंदितां बापा वंदितां, वंदितां क्रिस्ता वंदितां, वंदितां तुका पवित्रत्म्या, वंदितां तुका त्रिएक देवा. सर्वेस्परा आमी हांगा जमल्या, तुका आराधूंच्या कायल्या. एका मोनान आमी तुजी स्तुती गाता, तुका मेळोंक त्रेकता. वंदितां बापा वंदितां, वंदितां क्रिस्ता वंदितां, वंदितां तुका पवित्रत्म्या, वंदितां तुका त्रिएक देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या आस्म्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जिवीत देवान दिले एक वर्तें देणे जावन आसा. जो कोण ह्या संवसारांत जल्मता तो जल्मतावन मरणा पर्यंत संतोष भरीत आसता म्हणून सांगूंक साथ दिना. जशें देवान संद्र सूर्यो रचला, जशें देवान आमकां दीस आनी रात फावो केला, त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत कश्ट दूख आमकां लाभतात, लाभ नस्त आमकां पळोवंक मेळटा. म्हणून आमी भिवंक नजो. आयच्या सुवार्थेंत जेजू आमकां कळीत करता, रडटलीं सर्व जाणां संतोष भरीत जातलीं. प्रस्तुत आमी लॉकडावनाच्या एका परिस्थितींत आसा आनी ह्या कश्टांच्या काळार एक अर्थभरीत जिणी जिवंक त्या देवा लागीं कृपा आमी मागया. आज आमी कापुचीन भाव प्रत्येक तरान दाक्तेरां पासत, नर्सां पासत, कोरोना पिडेस्तां पासत आमी मागतल्या. तशेंच तुमच्या पासत आमी मागतल्या. सर्वेस्पर देव तुमच्या सर्वांच्या जिवितांत बरेपण करून दी, तुमकां आशिर्वादांनी भरून दी, अशें तुमचें जिवीत बरें करून दी म्हणून आमी मागता. आमच्या पातकांची दूख धरून आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तो नांव उसारून, वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्या सैमांक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून ससण्याच्या जिविताक आमकां तयार करताय. तुज्या उजव्याक महिमेन बसलेल्या ह्या आमच्या सोडूनदाराक एकवटून आमी जियेशें कर आनी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जाल्ल्यांक अमर आनी सुखा बरे जिविताक उठय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना.
धर्मदुत्या कृत्यांच्या पुस्तकांतले वचप अशें आसता एक राती दर्शना मुखांतर सोम्यान पावलाक म्हळें, भियेनाका, उलय, ओगो रावा नाका. हांव तुजे सांगता आसा आनी कोणाच्यानी तुका बादा करूंक तांगचें ना, कित्याक म्हजें म्हणलें साबार जण ह्या शहरांत आसात. अशें पावल कोरिंतांत 1.5 वर्स रावलो आनी देवाचें उतार तांकां परगट करतालो. पूण गल्लियो अकायांतांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगाता मेळून पावलाचेर उपराटले आनी ताका धरून नितिसलाक व्हरून व्हरून गेले. ते म्हणाले, हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगूंक लागलो, जुदेवानो, खंयच्याय अक्रमाची वा अपराध्याची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी आडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन काण दितो आसलो. पूण हे शब्दाक, नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंद जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच ते इत्यार्थ करून घेया. तसल्या संगतींनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना. अशें ताणें तांकां नितिसालांतलें भायर केलें. तवळ तांणी सगळ्यांनी मेळोन सोस्तेनेसाक सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्याक धरलो आनी नितिसला मुखारच ताका पोफायलो. तरी पूण गल्लियोन ह्या खंयच्यायकी लक्ष दिली ना. पावल आनीकी साबार दीस कोरिंतांतच रावलो. उपरांत भावांक आदिवस म्हणून प्रिसिल्ला आनी अक्विला सांगता तारून धरून सिरियाक गेलो. केंकरे पावतच ताणें आपल्या माथ्याचे केंस तासयले, कित्याक तशी ताची आंगवण आसलेली. देवाचें उतार हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो देव आके प्रितुमेसो राजा, आमचो देव आके प्रितुमेसो राजा. सुमेस पोरजानो ताळयो पेटा, बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक आके प्रितमेचो अदीक वर्तो राजा तो. आमचो देव आके प्रितमेचो राजा. पोरजांक आमचे अधीन ताणें केल्या, हेर जातींच्यांक आमच्या पांयान ताळा घालयात. आमचें दायज ताणेंच आमकां विंचून दिलां. हे व्हडपण जाकोबाक आपल्या अपरिमीत मोगान ताणें फावो केला. आमचो देव आके प्रितमेचो राजा. संतोषाच्या उद्गारा मोदे देव सर्गाक चडता. तुतुरीच्या नादान सर्वेस्पर चडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया, ताका वाखणा. आमच्या रायाक हरसिया,
ताका वाखणा आमचो देव आखे प्रितुमेसो राजा आमचो देव आखे प्रितुमेसो राजा Alleluia गावया सुम्याक हरसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया Alleluia गावया सुम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया गीतां गाव नवी सोम्याक नावाड्या किन्नरी वाजोवन ताका वर्णिया ताची श्रेष्ठ कृत्यां आमी नियाळ्या ताचे बरेपण आमी वाखण्या Alleluia गावया सोम्याक हरसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया Alleluia गावया सोम्या हरसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळीक उसरया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं जुआ फर्मणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कारन रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशल बरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातस संवसारांत एक मनीस जल्मलो म्हणल्यार संतोशान आपणे सुसल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना तुमचे विशयांत ती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोशान भरतली तो संतोश कोणूच तुमचे लागसो काडून व्हरूंक शकचो ना तो दीस येतच तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात देवाचे उतर हें वगनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भुरग्यानो दीस ते जावन आसले भोव सोबीत आनंदाचे दीस संतोश भरीत दीस रोसाचे दीस काजाराचे दीस फेस्तांचे दीस आमी एकामेकाक मेळोवन आमचो संतोश उसारचे अर्थ भरीत दीस आमकां मस्त काम आसलें कामा वरवीं आमकां बरो सांबाळी मेळटलो आमची भुरगीं बाळां सदांच इस्कॉलाक वेतालीं आयतारा दिसा ट्युशन म्हणून सबार पोवटी मिसाक वचनासतना राविल्ले दिसी आसले आमचे तरणाटे काम तशेंच ही क्लब्बां ती क्लब्बां म्हणून सबार कामांनी मेतेर जातेले पूण 2 म्हयने आदीं सर्व बदललें आमकां सर्वांक कोरोनाची वळख जाली आनी ही वळख भोव मारेकार जावंक पावली संतोश बरीत आसली आमी सर्व दुखेस्त जावंक पावल्या लॉकडावना वरवीं घरा भितरच रावचो एक काळ उदेलो आमचें जिवीत कश्टांचें जालें आमकां कळीत आसा लॉकडावना वरवीं साबार जण काम नासतना हेणे तेणे वचोन वाहन नासतना
आपणाच्या घरा पाटी वचोंक प्रयत्न करन वाटेर भुकेन पियोंक उदक नासतना मरण पावली थोडी पिंतुरां तुमी पळयलां जावंक पुरो. तितलेंच न्हय, आमचें जिवीत आज भोव कश्टांचें जालां. थोड्या दिसां आदीं हांव एका मरणाच्या घरा गेल्लो आनी आमकां कळीत आसा आजकाल मरण जाल्यार त्या मरणाच्या व्यक्ती खातीर मीस पेटोवंक अवकाश ना. ताका ताची कूड इगर्जेक व्हरूंक अवकाश ना. ती आमी श्रीमेस्त्रेक व्हरूंक जाय आनी थंयसर अंतीम संस्कार मात्र करूंक आमकां अवकाश. आनी थंयसर पुलिसी येतात. कितले जाण थंयसर आसात म्हणून पळोवंक थंयसर ते आसतात. असलो एक भिरांतसो काळ आमचे मदें आसा. आमचें जिवीत निजाकी भोव कश्टांचें जालां. आनी ह्या कश्टांच्या वेळार कश्टांच्या काळार जेजू क्रिस्त आमकां एक बरोवशाचो संदेश आमकां लाभाशें करता. जेजू क्रिस्त आज आयच्या सुवार्थेंत बरेपण आमकां लाभतलें म्हूण आमकां कळीत करता. कितें जेजू क्रिस्त आमकां म्हणटा? तुमी म्हणटा तुमी सुस्कारन रडतेल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरयत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. परत जेजूची उतरां तुमचे मुखार दवरूंक हांव कशी व्हरतां. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. वय मगचनो जे कितें आमी आतां बगता ते कश्ट दूख खंडी जावन आमचे तावन पयस सरतले. खंडी जावन आमच्या जिवितांत बरेपण बगतले. आमच्या जिवितांत कोणाकच कश्ट नाका, कश्ट वचोंक नाका हे आमकां सर्वांक कळीत आसा. कश्ट म्हणटा आसतना आमी पयस वचोंक प्रयत्न करता आनी कश्ट आमच्या जिवितांत आमी अपेक्षिना. म्हणून आमकां सर्वांक कळीत आसा जर तर आमच्या जिवितांत कश्ट ना, दूख ना जाल्यार आमकां संतोश कितें म्हणून कळीत जायना. जर तर एक भुरगो ताणें कश्ट काण वावंट काण शिकप तो जोडिना जाल्यार खंडी जावन ताका उंचली पदवी लाभना. अशें म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत कश्ट जाय, दूख जाय आनी संतोश आमकां जाय. आनी कश्टा वरवीं आमकां बरेपणी लाभता हें सत आमी वळखूंक जाय. आयच्या सुवार्थें जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताचे कश्ट दूख एक जल्म दिवच्या आवयक जेजू सरी करता. हांगासर साबार आवय आसात आनी तुमकां कळीत आसा एक आवय आपणाच्या भुरग्याक जल्म दिता आसतना कितले कश्ट ती सोंसता म्हणून. आनी साबार जाण म्हणटात एक आवय आपणाच्या भुरग्याक जल्म दिता आसतना आपणाच्या कुडीचे 300च्या की चड कुडीचे आडां मोडचे तसले दुखाची अनुभव ती सोंसता खंय. पूण केदाळा ती जल्म दिल्ल्या भुरग्याक पळयता तवळ तिचे ते दूख नपयस जातात. वय कश्ट आसा, दूख आसा पूण ताच्या सांगाता संतोशी आमकां मेळटा. त्या दुखान जेजू क्रिस्त आज आमकां सर्वांक म्हणटा तुमी दुखेस्त खरे, हांव तुमकां परत्यान पळोवंक येतलो तवळ तुमची काळजां संतोशान भरतलीं. वय आमकां बरे दीस उदेतले, आमची काळजां संतोशान भरतलीं. आयची परिस्थिती लॉकडावनाची ही परिस्थिती आमी जेजूच्या शिसांच्या जिविताक सरी करयेत. आमकां कळीत आसा जेजूचे शिस जेजूचे पटलाव करूंक ते मुखार आयिल्ले. जेजून साबार आजापां केल्लीं. जर तर हांसो आमी पटलाव केल्यार जशें तो एक प्रसिद्ध व्यक्ती जावन आसा, वर्त व्यक्ती जावन आसा, तशेंच आमी वर्ते व्यक्ती जातेल्या म्हणल्यार चिंता तांचें तें आसलें. आमकां एक वर्त हुद्दो फावो जातलो, आमी प्रसिद्ध व्यक्ती जातल्या म्हणल्यार चिंतपा वरवीं ते जेजूचे पटलाव करतात, सर्व सांगतात आनी जेजू फाटल्यान ते वेतात. पूण केदाळा जेजू कुर्सार मरता. जे कितें ताणें चिंतिल्लें तांची चिंतपां तांची स्वप्नां सर्व सत्यनाश जातात आनी दुखान ते परत आपणाच्या कामाक फाटीं वेतात. जे कितें ते करनासले त्याच कामाक ते परत फाटीं वेतात. जेजू आसतना संतोश बरी ते जावन आसले आनी केदाळा जेजू कुर्सार मरण पावता तांचें जिवीत कश्टांचें जाता. तुमी आयकलां जावंक पुरो
गोवा दीस म्हळ्यार एका फिल्मा विशयांत साबार वर्सां आदीं हें फिल्म रिलीज जाल्लें आनी ह्या फिल्मांत आमी पळयता जेजू मरण पावल्या उपरांत जेजूच्या शिसांक जेजूच्या पाटलावदारांक कितें जालें हाचे विशयांत आमकां कळीत जाता. जेजू मरण पावल्या उपरांत ताज्या सर्व शिसांक तशेंच ताज्या पाटलावदारींक थंयसर दगदवणी आरंभ जाली. लोक कसतालो, साबार जण भियोन आपणाची समर्थ सांडूंक लागले, साबार जण मार्तीर जावनी मेले. आनी थंयसर आशिल्लो सांत पेद्रू रोमांत दगदवणी आरंभ जातना तो भियेलो. एक शीस जावन दुसऱ्यांक धैर्य दिवचें सोडून तस्सो रोम फळून धांवता आनी वाटेर वता आसतना ताका जेजू मेळटा. जेजू येदोळस क्रुसार मरण पावलो, येदोळस पुनर्जिवंत जाल्लो. पूण आतां परत तो जेजू क्रिस्त एक कुरीस घेवन रोमाक वेसो तो पळयता आनी पेद्रू हें पळयोन आचापता आनी जेजू लागीं तो विचारता, जेजू तूं खंयसर वताय? आनी जेजू ताका अशें म्हणटा, म्हज्या मोगाळ शिसा, हांव तुजे खातीर कश्ट काडन खुर्सार मेलो, तुज्या पातकां खातीर खुर्सार मेलो आनी पुनर्जिवन जालो. पूण तूं म्हजे खातीर मरोंक तयार नाय, तूं म्हजे खातीर तुजो जीव दिवंक तयार नाय. त्या देखून परत तुजे खातीर मरोंक हांव मुखार वेतां. हें आयकून पेद्रू गळगळीत रडटा आनी त्या घडये आस्तावन म्हजें जिवीत हांवें देवाक समर्पूंक जाय, जेजू खातीर हांवें समर्पूंक जाय म्हणून तो आपणाचें जिवीत जेजू खातीर समर्पूंक मुखार वेता, रोमाक वेता आनी एक मार्तीर जावन आपणाचें जिवीत देवाक समर्पून तो दिता. वय ही जावंक पुरो एक काल्पनीक काणी त्या फिल्मांत आमी पळयता, पूण एक व्हरतो संदेश आमकां मेळटा. आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या दुखांच्या वेळार आमी भावार्थ सोडूंक नजो, मगार धैर्यान जेजू खातीर जिवंक जाय म्हणून व्हरतो संदेश त्या फिल्मा मुखांतर आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें सांत पावल विशयांत. सांत पावल एक आदर्श बरीत जिणी जियेलो व्यक्ती. आपणाच्या जिणये मुखांतर दुसऱ्यांनी कशें भावार्थ धर्न देवाची सुवार्ता परगट करूंक जाय, देवाचो मोग करूंक जाय म्हणून कळीत केल्लो व्यक्ती. पूण पयलें तो क्रिस्तांवांक दग दितालो, जेजूच्या पाटलावदारांक तो दग दितालो आनी दुसऱ्यांचे कश्ट पळोवन संतोश पावतालो, दुसऱ्यांक सांकलीन बांदून तांकां कश्ट दितालो, जैलाक व्हरतालो. पूण केदाळा ताच्या जिवितांत बदलावण येता. केदाळा तो जेजूचो शीस जाता, जेजूचो पाटलावदार तो जाता, तवळ ताचें जिवीत कश्टांचें जाता. जशें तो दुसऱ्यांक कश्ट दितालो तशें दुसरे जण ताका कश्टूंक आरंभ करतात. तोय कश्टाता जेजू खातीर. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें, सोस्तेनेसान म्हणलो एकलो व्यक्ती सिनेगोगाच्या अधिकारा मुखार ताका पपयता, म्हणजे ताका कश्ट दिता, ताचे विशयांत वायट उलयता, तो लोकांक वायट शिकयता म्हणून सर्वांक तो कळीत करता. अशें त्या पावलाचें जिवीत कश्टांचें जाता. आनी त्या घडये पावल जेजू विशयान कितेंच उलयना, पुरपूर ना, कितेंच वायट तो उलयना, बगार धैर्यान भावार्थान आपणाची जिणी तो जियेता आनी देवाक साक्ष तो दिता, जेजूक साक्ष तो दिता. वय आमी त्या सांत पावल बरी, आमी त्या शिसां बरी एक अर्था बरीत जिणी ह्या लॉकडावनाच्या परिस्थिती वेळार बऱ्या तरान जिणी जिवंक आसा, भावार्थान मागण्यान जिणी जिवंक आसा. खंडी जावन आमचे दूख कश्ट सरस्पर देव पयस करतलो म्हणल्यार त्या भावार्थान आमी ह्या संवसारांत जिवंक आसा. खंडी जावन दीस उदेतले, आमची इगर्ज सर्व आमकां मागणे करूंक अवकाश आमकां लाभतले इगर्जेंत. तितलेंच न्हय, आमकां मागणे करूंक तशेंच एकामेकाक मेळोवंक तो अवकाश लाभतलो, जेजूची कूड आनी रगत सेवतलो तो अवकाश आमकां लाभतलो. खंडी जावन आमचें जिवीत बरें जातलें. आनी ह्या उरत्या देण्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आनी अखेरेक हिंदी एका खंतरांत
हांवें वाचली थोडे शब्द तुमचे मुखार दवरूंक हांव खुशी व्हरतां. ते शब्द भोव अर्थ बरी जावन आसात. ते शब्द अशे जावन आसात. ये मत कहो खुदा से मेरे मुश्किलों बड़ी हैं. ये मत कहो खुदा से मेरे मुश्किलें बड़ी हैं. ये मुश्किलों से कह दो मेरे खुदा बड़ा है. ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है. म्हणजे देवा लागीं सांगा नाका म्हजे कश्ट व्हड आनी जडाय जे जावन आसात. बगार तुज्या सर्व कश्टांक तूं अशें सांग, म्हजो देव तुमच्याकी वर्तो व्हड आनी बळादीक जावन आसा. तर एक घडीभर मौन रावन हे कंतार हिंदी कंतार आमी आयकुया आनी देवाच्या उतरांची नियाळ आमी करया. ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं. ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं. ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है. आती है आंधियाँ तो कर उनका खैर मकदम. आती है आंधियाँ तो कर उनका खैर मकदम. तूफान से ही तो लड़ने खुदा ने तुझे गढ़ा है. ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं. ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है. मेरा खुदा बड़ा है. मेरा खुदा बड़ा है. सम्यक दिन वसूया पेज 105 C1. आमी तुझे वेदी लागी बापा बेटोंच्या काणी. पातकी आमी पूर्ण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही काणी. गे बापा ही काणी कामची. गे बापा ही काणी कामची. गे बापा ही काणी कामची. मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. उंडो आनी वायन हाडनायल्या बाबा गे म्हूण परता. आमकां सामी तुका भेटयता बाबा तुजे जावं कत्रेकता. गे बापा ही काणी कामची. गे बापा ही काणी कामची. गे बापा ही काणी कामची. मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा अपाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी विसवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाची बलिदान दयेळेन मानून घे. तुवें आमकां फाव केलें ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी ससनाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून व्हर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर्व कळी आम्ही तुका वाकणूक फावो हो कायदे नेतेसो आनी आमच्या फायद्यास पूण आदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेचे कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब योग संपलो उबाटलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण कांयक पावलो देखून पासकांच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, povit दळबारांचो सर्वेस तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ऊन सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय ऊन सर्गीन तुका जय जय ऊन सर्गीन तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्ट मरण ससूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तूं आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावरता सोगूट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या अमरनास आनी पुनर्जिवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्विस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांस आमच्या भगिन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जागी वर्गां बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवे दार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमेन. आमी सांगाता मेळून सुम्यांचे केलें तें प्रार्थना म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नाम पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडोणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सरपातकांतल्यान सुदय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुज्या कुशे फरमणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया म्हाका सुकृत जावन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय, आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रमेंतांत करोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू ह्या फुडें तुका हांवें पवित्र साक्रमेंतांत घेवंक आसात तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून फातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे थावन केदीकच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. सुम्याक दिन वाचुया. D14 पेज 146. तुन सुम्या परवसो, तुन सुम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जीन येजूजान जय दिवचो. बेना कसले चणका रात जाल्यारी, वारे वादळ भोंवती उठल्यारी, फांकय बुजवाट दयेन मोजेर तुजो, तुजेर सोम्या बरोवसो. तुन सोम्या बरोवसो, तुन सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जीण येजूजान जय दिवचो. एक सुरोतर पळयणार हांव वाचल्यारी, कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी,
तिस्कार सोना केदी तुझे वयली वाट बापा थंय वून पावची तुमचो म्या बरवसो तुमचो म्या भद्रास्त्र रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणये झुजान जय दिवचो प्रार्थुया भोवमोगाळ बापा दयाळेन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळेन आमकां सदां सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तूं आमकां सोडयलाय तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणान लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोष निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार
वाक्यांकारा सुडका दिली सांकळी तुटोवन कृपा धाडताय सर्गी धावून दैविका कृती आम्ही वंदन